नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. सरकारी तशेंच आलवारा जमनीत आशिल्लीं घरां लेगीत कायदेशीर करपाचे यत्न जातले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ते काल काणकोणा म्हजें घर येवजणेचे अर्ज वितरीत करपाच्या कार्यावळींत उलयताले. ह्या कार्यावळीक कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार हाजीर आशिल्ले. तालुका पावण्यार तशेंच मतदारसंघ पावण्यार म्हजें घर येवजणेचें काम व्हडा नेटान चालू आसा. मतदारसंघ पावण्यावेल्या चडशा कार्यावळीक मुखेलमंत्री हाजीर आसतात. अटल आश्राचे पैसे दिवपाची सरकाराची योजना ही आमी कार्यान्वित करतले म्हणून दोगांय भावांक हाऊस सेपरेशन केल्या उपरांत ताचे बेनिफिट मेळचे म्हणून सेपरेशन आसतले किंवा रिपेर आसतले आनी 1972च्या पयलींची घरां आसतली हे दिवपाचो विशय आमी क्लियर केल्या. पारंपारीक गोंयकार गांवांत रावपी तांकां सगळ्यांक वो वेगवेगळो प्रॉब्लेम आसता हेजो सुटावो करपाचें काम म्हज्या सरकारान केल्लें आसा. नेक्स्ट 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जेच्या कडेन 15 वर्साची सर्टिफिकेट आसा आनी जर तेणी गव्हर्नमेंट लँडात घर बांदलां जाल्यार घर आनी घरा भोंवतली 2 मीटर जागा ही डायरेक्टली ताका ताज्या क्लास 1 ऑक्युपन्सी करून ताका मेळटली. सेगीत पडपी पावसाक लागून जायत्या भात शेतकारांक पिकां काडपाक मेळनाशिल्ल्यान लुकसाण सोंसचें पडलां. अशा शेतकारां फाटल्यान सरकार खंबीरतायेन उबो आसा. अशा शेतकारांक आदार दिवपा खातीर राज्य सरकाराच्या येवजणे खाला शेतकारांक लुकसाण भरपाय दितले अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी जाहीर केलां. शेतकरी आधार निधी वरवीं 40,000 दर हेक्टराक आनी 4 हेक्टराक 1.6 लाख मेरेन अर्थीक मजत दितले. डिसेंबर 2025 मेरेन ही लुकसाण भरपाय दितले. शेतकार समाजाक वेळार आदार आनी सतत समृद्धी सुनिश्चित करपाक आमी कटिबद्ध आसात अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. भारतीय वेंचणूक आयोगान राष्ट्रीय मतदार हेल्पलायन 1950 सक्रीय करून बुक अ कॉल विथ BLO सुविधा सुरू केल्या जाका लागून नागरिकांक वेंचणुके संबंदीत प्रस्न आनी कागाळी सुटाव्यो करपाक मजत जातली. टोल फ्री हेल्पलायन 1800-11-1950 दर दिसा सकाळी 8 ते सांजे 8 मेरेन काम करतली. फोन करप्यांक मजती खातीर प्रशिक्षीत कार्यकारी अधिकाऱ्यांकडेन ही सुविधा संपर्क करून दितली. प्रादेशीक भाशांनी ही सुविधा उपलब्ध जावची म्हूण राज्य आनी जिल्लो पावण्यार संपर्क केंद्राय स्थापन केल्यात. सगळ्या कागाळींचे राष्ट्रीय तक्रार सेवा पोर्टला वरवीं मॉनिटरींग जाता. ECI नेट प्लॅटफॉर्माचेर नव्या बुक अ कॉल विथ BLO खाशेलेपणांतल्यान मतदारांक थेट तांच्या बूथ पावण्यावेल्या अधिकाऱ्यांकडेन पावंक मेळटा जाल्यार अधिकाऱ्यांक 48 वरां भितर तक्रार निवारण करपाची सुचोवणी दिल्या. तशेंच नागरिकांनी ECI नेट ॲपा वरवीं वा complaints@eci.gov.in हाचेर ईमेल करून ECI कडेन संपर्क करूं येता. 2025-26 वित्तीय वर्सा नुस्तेमारी संचालनालयान वेगवेगळ्या आयकार संस्थांनी नुस्तेपालन करपी नुस्तेकार, नुस्तें कामगार, नुस्तें विक्रेते हांचे खातीर 5 दिसां खातीर एक्सपोजर भेटीचे 6 पंगड घडयल्यात. प्रस्तावित आयकार संस्थांनी आयकार CIFA भुवनेश्वर, ICAR CIBA चेन्नई, ICAR CIFE, मुंबई ICAR CIFT, कोची आणि ICAR CMFRI कोची हांचो आस्पाव जाता. ह्या प्रदर्शन भेटीचो विशय कार्प संवर्धनांत रोग आनी भलायकी वेवस्थापन, नुस्त्यांचें पोशण आनी खावड वेवस्थापन, खाऱ्या उदकाचें जलसंवर्धन, खाऱ्या उदकाचें जलसंवर्धन तंत्रज्ञान, उत्तम वेवस्थापन पद्दती, एकत्रित जलसंवर्धन, एकत्रित बहुउपचार जलसंवर्धन, नुस्तें प्रक्रिया कोयर आनी उपउत्पादनांचो आस्पाव आसा. फर्मागुडी PES रवी नायक कला आनी विज्ञान महाविद्यालय प्राणीशास्त्र विभागान उच्च माध्यमीक विभागान लॅब टू नेचर अ सायंटिफीक जर्नी ह्या नांवान 5 दिसांची शियाळी कार्यशाळा घडोवन हाडल्या. प्राणीशास्त्र खातें, गोवा राज्य संशोधन फावंडेशन GSRF हांच्या सहकार्यान ही कार्यशाळा जातली. 11 ते 15 नोव्हेंबर मेरेन हाचे खातीर नोंदणी करप आवश्यक आसा. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 30.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर उण्यांत उणें 23.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यांत फुडल्या कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणांत पावस पडूं येता. गोंयांत ऑक्टोबर म्हयन्यांत पावसाचें प्रमाण 91% चड आसा. ह्या म्हयन्यांत आतां मेरेन उत्तर गोंयांत 307 मिलीमीटर जाल्यार दक्षिण गोंयांत 293 मिलीमीटर पावस पडला. पावसाक लागून येरादारीची कोयणी सयत लोकांची जीण विस्कळीत जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें. आयज सांजे 7:20 नमस्कार.